हांव जयेश शेटगांवकर आयज मुर्मुगांवान आसा आनी बेसिकली मुर्मुगांवची खरी परिस्थिती जी आसा पळय ही अशी आसा. हे आमचे अर्बन डेव्हलपमेंटाचे हेल्थ जेका आमी आउटपोस्ट म्हणटात जे हेल्थाचे आउटपोस्ट आसा पळय तेजे 2 शॉपां कायंड ऑफ दिल्लेली आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा व्हडले डेव्हलपमेंटाचे खबऱ्यो उलयता. आयज असेंब्लीन कुत्र्या माजरांचे खबऱ्यो करतात आनी मनशाची परिस्थिती ही जाल्ली आहा जांकां थंय वॉशरूम सुद्दां ना आनी सगळ्यान वर्स्ट गोष्ट म्हणटा ती आतां ह्या 2 वर्सां पयलीं आमकां कोविड टायपचे सिच्युएशन येयलेलें. त्या टायमार रिलिजियस प्लेसी कडेन असली हॉस्पिटलां आसप किंवा आउटपोस्ट आसप कितक्या गरजेची आहा हेचेर विचार करपाक जाय. दुसरी गोष्ट म्हणटा ती आतां बाकीच्यांची उदाहरण सोडटा. हांव जर म्हाज्या आवयक घेवन येयलो जसो फाल्यां आउटपोस्टाचेर जाल्यार एक कारीन जर कोणी मनशाक हाडलो जाल्यार तेका थिंगा गाडयो दवरपाक गाडयो जागो ना. आतां म्हाका सांग असल्या जाग्याचेर हेल्थाचे जर आउटपोस्ट असले जाल्यार त्याचो मुर्मुगांवच्या जनतेक कसलो फायदो जातलो तो म्हाका खबर ना. मे बी घडयेक आमचो आमदार जो आसा पळय जो मुर्मुगांवचो आमदार जो डिफेक्टर जो काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन जो गेल्लो आसा पळय त्याचे बेसिक कर्तव्य जे आसलेले पळय लोकांक प्रॉपर्ली हेल्थ फेसिलिटीज दिवपाचे हेंगाचे शिफ्ट करपाचे. लोकांक स्वप्नां 30 बेडेड हॉस्पिटलाची दाखयनाका. चिकालीम 100 बेडेड हॉस्पिटल आसा पळय तितून 1 डॉक्टर आसा किंवा 2 डॉक्टर आसात आनी तुम्ही 30 बेडेड हॉस्पिटलांत फाल्यां डॉक्टर तुमचे कडेन आसतलो आसचो ना. जशें तुम्ही मार्केट पयले आदल्या आमदारान जे मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदून दवरला आनी एक थंय तो स्विमींग पूल बांदून दवरला पळय तशेंच थंय ते हॉस्पिटल घुसतले विदाउट डॉक्टर. हांव जर तुका जर खरें जर थोडेकारांचें पडला न्हू हे आउटपोस्ट विदीन 3 म्हयने हिंगाच्यान शिफ्ट जावपाक जाय आनी तुका जर जागो मेळना हांव म्हाजें घर दिता तुका फुडल्या 1 वरां जो पर्यंत तुजी नवे आउटपोस्ट रेडी जायना तो पर्यंत आनी तुका ओपन चॅलेंज तूं शिफ्ट कर. थँक्यू.